2015 वर्ष सोंपतनाच फादर बिस्मार्क मरण प्रकरणाचो सोक्षमोक्ष लागलो. ह्या प्रकरणातली निमणी चांचणी अहवाल वर्साच्या निमण्या दिसा क्रायम ब्रांचीच्या हातींत पडलो. ह्या अहवालांत बिस्मार्क हांच्या बानयनावेले डाग हे रक्ताचे नात अशें म्हटलां. 31 डिसेंबराक हो अहवाल क्रायम ब्रांचीक मेळ्ळो. ह्या अहवालांत बिस्मार्क हांच्या कथीत बानयनाचेर आढळिल्ले डाग हे रक्ताचे नात अशी माहिती अधीक्षक कार्तिक कश्यप हांणी दिल्या. हो अहवाल आतां फादर बिस्मार्क डायसाच्या कुडीचो पोस्टमॉर्टम केल्ले डॉक्टरांच्या पथकाक धाडटले. ह्या अहवाला उपरांत बिस्मार्क मरण प्रकरणाच्या वादाचेर पूर्णविराम बसतलो अशी अपेक्षा पुलीस करतात. आवश्यक प्रक्रिया पार करून ह्या प्रकरणाची फायल बंद करतले अशी माहिती सुत्रांकडल्यान मेळ्ळ्या. रोखडोच हो अहवाल जीएमसी कडेन सोंपयल्लो आसून जीएमसीची शवचिकित्सा तज्ञ ताचेर आपलो अभिप्राय नोंदवून तो परत क्रायम ब्रांचीक धाडटले. हो निमणो अहवाल मेळचे पयलीं 26 डिसेंबराक क्रायम ब्रांचीक डायटम चांचणेचो अहवाल मेळिल्लो. तातूंत फादर बिस्मार्क हांचें मरण हो खुनाचो प्रकार नाशिल्ल्याचो निश्कर्श काडिल्लो. बिस्मार्क हांच्या शरिरांत आढळलेल्या उदकाचो सांपडलेलो डायटम आनी ज्या सुवातेर तांची कूड सांपडल्या त्या डायटमांत साम्य आढळून आयलां. तातूंत बिस्मार्क हांच्या खुनाच्या शक्यतेचो इन्कार केला. मजगतीं पिळन नागरीक समितीन पुलिसांनी चवकशी सारकी केली ना जाल्यार कोर्टांत वचपाची शिटकावणी दिल्या. फादर बिस्मार्क डायस हांच्या डायटम तपासणीचो अहवाल खोटो आसून बिल्डरांनी सरकाराक पयशे दिवन तो तयार केला. फादर बिस्मार्क बरे पेंवपी आसून तांकां बुडून मरण येवपाकूच शकना असो दावो प्रकाश बांदोडकर हांणी केला.